असो देखलो. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवे. आमेन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवा समोर आणि पवित्र आत्म्याचो वो एकवट सदांच तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. कालच्या दिसा शुक्राच्या मागण्याक हांगासलो आमचो भाव जॉन बचप्यांत न्हू सकाळी 8:30 आमच्या ट्रिनिटी घरा पावलो. तशें आमच्या कामान ताणें आमकां सांगात देवन इल्लो वेळ आसतना हांव ताजे कडेन उलोवन आसतना तो म्हणालो, फादर म्हाका रावंक घर ना तर तूं खंय रावताय गे म्हळें. म्हज्या भावाच्या घरा रावता ते तुमचें घर न्हय गी म्हळें. ना तें भावान जागो काडून बांदलेलें घर. तुज्या बापायचें घर ना गे. ना तें पुर्वजांचें, आतां तें कोणी नात, ते दुसऱ्यांच्या वांट्याक गेला. तरी तुका तुजें म्हणलें घर हांव आतां ना, हांव भावाकर आसा. भावान म्हाका खंयसरी दुसरे कडेन आसरो पळय म्हणालो. तेन्ना सांगलें आमी मागया, देव तुका आसरो दितलो म्हणून ताका हांवें धैर्य दिलें. आनी काल मिसा उपरांत हांवें एक ल्हानशें एक अनाउन्समेंट केलें. असलो एक भाव आसा ताका रावंक आसरो ना. देखून कोणाय सांगाता कोणी एक सुरी आसा जाल्यार या कोणाय ताची गरज आसा जाल्यार कोणाय की ताका तांगेर रावंक दिवंक जाता जाल्यार पळया म्हणून. ते दाळा भावा भयणीनो तक्षण आमच्या भावा एंड्रून हात वयर घालो आनी म्हणालो, फादर ताका हांव आपोवन व्हरता. आनी पोर ब्रेस्तार हांव भावा एंड्रूकार गेल्लो. तांचें नवें घर बांदतना 3 वर्सां आदीं 3 वर्सां जावन घराचें काम जावन आसलें. 3 फावटी गेल्ले हांव. पोर ब्रेस्तारा नवें घर आशिर्वाचन जाल्ल्या उपरांत मागण्याक गेल्लो. आनी हांवें पळयलें ताच्या घरांत 3 कुडां आसात. हांवें सांगलें, एंड्रू 3 बेडरुमां कित्याक? तो म्हणालो, ना फादर म्हजो एकलो धाकटो भाव आशिल्लो. घराचें काम सुरू करतना 3 वर्सां पयलें तो जिवंत आशिल्लो. आज तो मरण पावला. म्हजो व्हडलो भावय मरण पावला. म्हज्या आवय बापाय मरण पावल्यांत. म्हज्या धाकट्या भावाक म्हणून हें रूम हांवें बांदलें. देखून आतां तो धाकटो भाव अंतरला, व्हडलो भावय अंतरला म्हणालो. आनी काल मागणें जाल्ल्या उपरांत भाव एंड्रू म्हणालो, फादर हांवें भावाक म्हणून एक रूम केल्लें न्ही. तो भाव आतां ना न्ही. देखून ह्या भावाक हांव म्हजो भाव म्हणून स्विकार करता आनी हांव ताका म्हज्या घरा रावंक दिता म्हणालो. हो आमचो भाव, देवाचे उतार दिवचो भाव एंड्रू डिसोजा. भावा भयणीनो, देवाचें उतर कार्यगत. देवाचें उतर केवळ काल्पनीक न्ही. देवाचें उतर जिवीत म्हणून हांगासर तुमकां दोळ्या मुखार दिश्टीक पडच्या रितीन, कानांत आयकोवच्या रितीन, मतीन समजोवच्या रितीन तुमकां हांगा दिसता. एक बरी खरणी बऱ्या मनाच्या मनशा तावन देवाक वर्ती मेसवाता मानवाता. देखून भावा भयणीन तेच आज आमी आयकतले हांव आयच्या वाचपांनी. आनी एक गुंडायन जायते दाखले हांव तुमकां दिता. देखून आमकां आमी तयार करया बरें आदारूंक आनी बरें आदारून देवाचो आनी चड मोगू आपणावंक कृपा जोडूंक देवाच्या राजा खातीर आमी खरे दिवे म्हणून आनी घटमुटो खांबे म्हणून आनी ताणें विसलेले सेवाक म्हणून दाखोवंक आमकां आमी तयार करया. आनी केल्ल्या सर पदकां खातीर देवा लागचें भोगसने मागया. जायते फावटी स्वार्थी जाल्ल्या खातीर, जायते अवकाश आसून आमी हेरांक तांच्या गरजांत पावना नातल्या खातीर एकामेका लागचें भोगसने मागया. आनी म्हणया, हांव पातकी सरपदरा देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्या हांव सारून सांगता. मनान चिंतून तोंडांत उसारून वायटा धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पदकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासून सदांच हांव मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्प्रा देवा लागीं विनंती करत म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकळूत करून सर आमची पातखां भोगसून आमकां ससनाच्या जिविता पावो. Somia kakluta, somia kakluta, Krista kakluta, Krista kakluta.
स्कोरा देवा सर्गींच्या राया सर्वोदयदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका देवास्ता तुझ्या दोर वैभवापासून आम्ही तुका वापरता सोम्या जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्या स्फोट सोम्या देवा देवाचे शेळी तो संसाराचे पार काढता आमची काकूत तो बापाच्या तुझ्या बसला आमचे मागणे मानून घे कित्या पवित्र सांगाते देवाची महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर प्रार्थोया सर्गींच्या आबो मंगळा बापा तुझे उतार आमकां सांगता जशें तुमचो सर्गींचो बाप सर बरो तुमी जाय जे बरें म्हणून तर तुझें बरेंपण तुज्या पुता जेजू थंय आमी देखता तो बरें करन गेलो आनी सर्वांक राजाची बरी खबर दिवन त्या तुज्या उतरां प्रमाणे जियेत आसतना साबार जाणांक तुजे सचिवांची वाट ताणें उक्ती केली तर त्याच मापान आमी बरें जिवीत जिवन आमच्या बऱ्यापणा मुखांत हेरांक तुजे सडशें हाडूंक आमकां तुजी विसून काडलेली हातेरां जावन सेवाक जावन जिवचे भाग तूं फावो कर हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवे झेफानिया प्रवादीचे पुस्तकांतलें वाचप सियोनाचे दुवे संतोषान बोब मार इस्रायेला उल्हासान गितां गा जेरुजालेमाच्या दुवे संतोष बरी जा सगळ्या तुज्या काळजान उल्हासीत जा तुजेर पडलेले फर्माण सरस्परान पयस केला तुज्या दुस्मनांक ताणें पाटी धांवडायल्यांत इस्रायेलचो राय सरस्पर तुजे मोदें आसा तुजेर आनीक विघ्न येतले म्हूण भिरांत धरची गरज ना त्या दिसा जेरुजालेमाच्या विशीं अशें म्हणटलीं सियोना भियेनाका तुजे हात गळोवंक दिनाका सरस्पर तुजो देव तुजे मदें आसा जैत दितलो झुजारी तो तुजे विशीं तो अनंत जातलो आपल्या मोगान तो तुका नवी करतलो उत्सवाच्या दिसा संतोषतात आनी उल्हासतात तशें तो संतोषतलो आनी उल्हासतलो हांव तुजे निर्भाग पयस करतलो ताची लज तुका आनी भोगूंक पडची ना देवाचे उतार हे देवाचे व्हड उपकार जेसू तुजी उतरा म्हाका सदा वाटे सोलून लयता पातेसरच्या बावत दिता मरणात मोजा जिवी दिता जेसू तुजी उतरा म्हाका सिरे तुजे प्रेम दिता पाताक रोडून मजत करता जिवी बदलून आधार जाता उसर सोम्या उतर तुजे बाबूजे केले आयकोचे पोवी तुका जिवीत मोजे मागणे तुझ्या सेवकाचे फिलिपिकारांक बरयल्या पत्रांतले अध्याय 4 अवसर 4 to 7 म्हळ्यासर
सोम्यांतय सदांच तुमी संतोष पावा. परत्यान हांव सांगता संतोष पावा. तुमचें बळेपण समेस्त मनशांक कळीत जावं. सोम्यांच्या येण्याचो काळ लागींच आसा. कसलोच कंत हुस्को धरिनाकात. हर एक तुमची गरज मागण्यान आनी उपकारी मनान देवाक कळीत करा. तवळ आमची जणवयेन आटापूंक नजो जाल्लें तें देणें, देवाचें समाधान तुमची काळजां आनी तुमची मनां क्रिस्त जेजूच्या एकवटान शाबीत राखतले. देवाचें उतारये. देवाचे वोडुपकार. Alleluia, सर्वेस्परा जय जय जय. Alleluia, सर्वेस्परा जय जय जय. Alleluia, सर्वेस्परा जय जय जय. सर्वेस्परा जय जय जय. तुझो साराज्ञा हो भक्तीनी आटा. तुझी सर्वियमा उर्बेन हांव पाळटा. तुझे सर्वोपदेश हांव ते पातयता. सोम्याताचो मोग करता. Alleluia, सर्वेस्परा जय जय जय. Alleluia, सर्वेस्परा जय जय जय. Alleluia, सर्वेस्परा जय जय जय. सर्वेस्परा जय जय जय. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमच्या सोवे आसो. सालुखा प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्त. महिमा तुका सोम्या. लुकासो शुभ वर्तमान अवस्वर 3 आणि वोळो 10:18. St. Luke's Gospel, chapter 3 and verses 10 to 18. जीनी बदलापासो परिणाम तवळ लोकांच्या जम्यांनी ताचे लागीं विचारलें. तर आमी कितें करीत जाय म्हणून तूं म्हणटाय? ताणें तांकां जाप दिली, तुमचे मदें कोणा लागीं 2 दगले आसात, तो कांय नासलेल्याक एक दिवं. आनी जेवंक खावंक जाय पुरतें आसलोय तशेंच करूं. थोडे सुखागारी स्नान घेवंक आयले आनी तांणी ताचे लागीं विचारलें, मेस्त्री, आमी कितें करी जाय म्हणून तूं म्हणटाय? ताणें तांकां सांगलें, तुमकां निश्चय केल्ले प्रास सडीत वसूल करिनाकात. थोड्या शिपायांनी येवन ताचे लागीं विचारलें, आनी आमी कितें करी जाय म्हणून तूं म्हणटाय? ताणें तांकां जाप दिली, कोणी मनशाक जुलूम करिनाकात. कोणाचेरी फोट फिर्याद मांडिनाकात. तुमकां कितली दिसपट्टी पोड मेळटा ती घेवन दोशी जाया. लोकांचो त्रेग आतां वाडोवन येतलो आनी जुवांव सुकाय क्रिस्त गाय म्हणून हर एकलो आपल्या मना भितर चिंतूंक पडलो. त्या पासत जुवांव सक्तांक सांगी लागलो, हांव तुमकां स्नान दिता उदकान, पूण म्हजे प्रासक्तीवंत एकलो येवचो आसा, ताच्या वाणांचो बांद सोडोवंक सयत हांव योग्य न्ही. तो तुमकां पवित्र आत्म्यान आनी उज्यान पवित्र स्नान दितलो. आपलें सुपूत आनी हातांत धरलां आनी तो आपली दानी आसूड नितळ करतलो. आपलो घोव तो तुप्यांनी भरतलो, पूण पोल पालवाना तसल्या उज्यांत घालून तो लासतलो. असली हेर जायती शिकोवन दिवन जुवांव लोकांक सुवार्ता प्रगट करतलो. देवाचे उतर हे वाखडणी तुका क्रिस्ता. मोगाचे न्हू, थोड्या हप्त्या पयलें तुमचे पैकी हांगासलो एकलो भाव
दनपारां एक 20 मिनटाचो वेळ तुमकां भायर वचोंक हांवें सोडलेल्या वेळा म्हाका मेळोंक आयलो आनी तो म्हणालो फादर आमगेर घरा जायती मुस्तायकी आसा तुमकां हाडून दिल्यार तुमी कोणाक म्हणून दितात गी म्हणालो देखून हांवें सांगलें तूं म्हाका हाडून दिनाका कोणाक ताची गरज आसा पळय तांकांच तूं दी तांकां हांव आपयता म्हणून हांगाच रित्रे घेवन त्या थोड्या दुबळ्या भाऊ भयणीक हांवें ताचे सशें आपयलें आनी ती उलयली आनी ह्या भावान सांगलें हांव पाद्र्या भावाच्या घरा हाडून दितां तुमी थंय येवन व्हरा म्हणून आनी ताणें सांगल्या प्रमाणे दुसऱ्या हप्त्याक ताणें 2 बॅगां भरून मुस्तायकी हाडली आनी थंय दवरली आनी ह्या भयणीक आपोवन तांणी व्हेली भावा भयणीनो आयच्या वांजेलांतलें उतर ह्या भावा थंय सत जालें तशें म्हणटाना काल सांजेर म्हाका आनी एका भयणीन फोन केलो ती भयण हांगा रितीरेक आयल्या हांगा आसा तुमचे मदें आनी आत्तां येवन तिणें तें कावर म्हज्या हातान दिलें आनी म्हळें फादर त्या भुरग्या खातीर सियोना खातीर आमी मागता न्ही कित्याक तिच्याच पुताक तसली स्पिडा आयिल्ली आनी त्या वेळा आयसीयू हांगा ऑपरेशन थिएटराक वचच्या पयलें तिणें म्हाका फोन केल्लो आनी त्या भुरग्या खातीर लेराना खातीर आमी मागलें आनी देवान आमच्या मागणी आयकून त्या भुरग्याक गूण केल्लो आनी त्या भुरग्याची आवय आज म्हाका येवन हें काबार दिता म्हज्या भुरग्या बरीस आनेकल्याच्या भुरग्याक ती स्पिडा येवन त्या आस्पत्र्यांत इतलो तें म्हणजे 6-7 म्हयने तावन आसा देखून एक ल्हानशी काणीक म्हज्या तर्फेन म्हणून एक कावर त्या भयणीन म्हज्या हातान गेलें त्या कुटुंबाक दिवंक आयच्या वांजेलांतली उतरां हांगासर सत जाल्यान भावा भयणीनो कित्याक हांव तुमकां जिवे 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 दाखले दिता गी म्हळ्यार देवाचे उतार आयकल्यार फावना देवाच्या उतरांचो परिणाम देवाचे उतार सांगता न्ही गी इसायाच्या बुकांत आवस्वर 50 आनी 5 वळ 10 आनी 11 जशें पावस पडटा बरफ पडटा धरण भिजयता भिजोवन तंतू आशिल्ल्या त्या बियांक उत्पन्न करता पळय आयका इसायाच्या बुकांत आवस्वर 50 आनी 5 वळ 10 आनी 11 कित्याक जशें पावस आनी बर्फ जशें बर्फ मळबातावन पडटा आनी ओंप्यांक बी दिवन आनी जेवतेल्यांक जेवण दिवन भूंय भिजयता ती सुफोळ करता तांतूंक किरलोंक लायता आनी हें केल्ले शिवाय फाटीं वसना तशें म्हज्या तोंडांतले भायर सरता तें उतर निर्फळ जावन म्हजेशी फाटीं येना पवित्र पुस्तकांतली उतरां तुवें आयकल्यात वयतर देवाचें उतर तुवें स्विकार केलां वयतर आमच्या बाबा एंड्रू थंय जाल्ली बदलावान आमच्या तें हर एकल्या तें जाय हांवें तुमकां धाकले दिले देवाच्या उतरां वरवीं ह्या भावा थंय आनी एका भयणी थंय तो प्रभाव आनी ती बदलावान जाल्या तर आमचे थंय ती बदलावान येजय तुमकां आनी एक दाखलो दिता आमचो भाव वल्ली ताच्या म्हाताऱ्या आवयक येवन आसा तांकां पिवंक उदक ना 3-4 फावटी गेला तांच्या घरा खंय पयसल्या बांयत हांव ती उदक काडटली कोणाच्या बांयत आनी हांव गेल्ल्या वेळार तांच्या जालांत बांय कोणूक हांवें सांगलें कोंडा जेजूच्या नांव तुमकां खंडीत देव उदक दिता म्हणून तांकां आधार नातुल्लो हांगा आमी शुक्रारच्या मागण्या वेळार मागतले हांव एका भयणीन कळनासतना शुक्रारच्या मागण्या येवच्या भयणीन तिचे भांगाराचें खांगण काडून दिलें बाबा तुझ्या बांयच्या कामाक म्हजे कडेन कांय दिवंक ना पूण हें भांगार म्हाका नाका धर हें कांगण व्हरू आनी कितले मेळटात त्या पयशांनी तुजें काम सुरू कर म्हणाली ती भयण त्याच भयणीन ह्या भुरग्या सियोना खातीर 2 हप्त्या पयलें तिजे कडेन भांगाराचें कॉयन आसलें 4 ग्रामाचें 4 ग्राम्स तें दिवन ह्या कितल्या भांगाराक कितले मेळटात ते मेळिल्ले पयशे त्या भुरग्याच्या खर्चाक आस्पत्रेच्या खर्चाक दिया म्हणाली देखून देवाचें उतर निर्फळ जायना भावा भयणीनो पूण कोणाच्यो तकल्यो कोणाची काळजां कोणाच्यो मनां खडपी फातर ती तशींत उरतात ना तर बदलावान कितले दाखले दिसे आदल्या हप्त्यान अनेक बहीण ती हांगा आसा तुमच्या मदें ती हाडून आयली नवीन 2 पॅन्टां फादर तुमच्या घरांत काम करता न्ही भुरगो ताका दिया फादर आनी 4 कापडां कोणी दुबळीं आसा जाल्यार कोण पळय दुबळीं आसात तांकां पळोवन गी समजून गी तुमकां कळीत आसा न्ही फादर तांकां दिया फादर भावा भयणीनो वो जावन आसा जिणी बदलापाचो संकेत
वो जावन असो जिनी बदलापाचो संकेत. तशेंच आदल्या हप्ता हांगासर लागीं हांव किनी करता एका भावान म्हाका फोन केले, फादर म्हज्या पुताक काम नासलेल्या वेळार आमी तुमकां फोन केल्लो, तुमी मागलें, काम जालें आनी ताका काम मेळिल्ल्याक पयलो सांबाळ तुमकां हाडून दिलो. आतां म्हज्या पुताक सैरीक जाय फादर, सैरीक जायना फादर, तुमी मागा फादर, सैरीक जाल्यार आनी कितें हाडून दिता फादर म्हणालो. हांवें सांगलें तुवें म्हाका कांय हाडून दिवचें नाका, तुज्या पयशांची म्हाका गरज ना, तुवें येवची गरज, तुवें येवची गरज, तूं पयशे हाडणे नाका. हांगा ये देवाचें उतर आयक. काम नासलें काम जालें, वयस मेलो. आतां सैरीक जायना, देखून सैरीक जायचे परतून देवाक आमी पयशे दिवन मोला घेता जायना. देखून भावा भयणीनो, देव तुजे पयशे आशेना, देव तुजो वेळ, देव तुजें मन, देव तुकाच ताच्या पांया तळा आशेता. आनी हांगा आयिल्ल्या वेळार तुमकां आनी एक दाखलो दिता. आनी एकली बहीण म्हाका मेळोंक आयली, म्हणाली फादर इतलो लोक रेत्रेक येता न्ही फादर, तुमी इतलें देवाचें उतर सोडोवन दितात न्ही फादर. भाव आंडू दिता, भाव संतोष दिता, आयडाबाई दिता, आनी इतले जण दितात, भाव जॉन प्रसाद दिता, भाव पावलू दिता, बिगजेचेर पळयतात आनी सगळें आयकतात. हांगा आयिल्ली फादर ते बसार सोडतना कितें फादर लोटतात, लढाय करतात, गाळी येतात, काही जागो आसल्यार बसोंक दिनात म्हणाली. ते रेत्रेक येवन कितें फायदो. फाटीं वेता वेताना खोबरें उलोवचें जाल्यार. आनी थोड्यांनी म्हाका सांगलें फादर तुमच्या विशयान हांगा तुमच्या रेत्रेक येवची बासार वोटल्यान उलयतात फादर. कितें फायदो. देवाचें उतार कितें म्हणटा. आयज वांजेल परत आयकुया भाव भयणीनो, तुमकां समजूनच्या रितीन तो हांवें वाचलो, पण आतां हर एकल्याक हांवें कितें करीत जाय, हांवें कितें करीत जाय म्हणून तुमी जेजू कडेन विचारल्या ताची जाप कितें आयका. आयच्या वांजेलांत लुकास वांजेल 3 वळ 10 आयका. तवळ लोकांच्या जम्यांनी ताचे लागीं विचारले, लोकांचो जमो हर एकल्यान ताचे लागीं विचारलें, तर आमी कितें करीत जाय, तर आमी कितें करीत जाय म्हूण तो म्हणटाय. ताणें तांकां जाप दिली, तुमचे मदें कोणाय लागीं 2 आसतात, तो कांय नातलेल्याक एक देव. पळया न्ही कितली नामुस्तायकी आमचे कडेन. दास्तान केली काल मोरणाच्या पेट्यान दवरून जागो मेळचो ना. आसोनी वयर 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 म्हणटा आमी. नातले कितले जाण आसात, कितले जेवण आमी पाड करता. नातले कितले जाण आसात. देवाचें उतार कितें म्हणटा आयका. आनी जेवंक खावंक जाय पुरतें आसले तशेंच करा. आपया जेवण जेवंक नातलेल्यांक दिया. कितलीं जाण आमी विबाड करता, पाड करता. भावा बहिणी जेन्ना तुमच्याकडे आसा तक्षण तुम्ही कोण मेळटा तुमकां कोणाक आपोवंक जाता आपयांनी तक्षण तुम्ही वांटून घ्या. पळया दुसऱ्या दिसा बेळशेल्लें खावची गरज तुका पडची ना आनी कोणाकी पडची ना. दुसऱ्या दिसा देव परत्यान कशें आरण्यांत आसतना मरुभुमींत आसतना देवान त्या दिसाक जाय पुरतें मन्ना देवान सर्गांत लावन दिलें आनी देवान सांगलें दुसऱ्या दिसाक जोमो करून दवरी नाकात. लोवे धाडले ताज्या तुम्ही पुराय खातात पुराय टिन्नान दवरलें आनी केदाळागी तयार केल्लें प्लास्टिकान पॅकेट करून सील करून दवरलें न्ही. देव ताच्या भुरग्यांक ताज्या म्हळ्यार बरें बरें दिता. जेन्ना हांव आनी तूं आमी बरें बरें म्हणटा. देखून ट्रिनिटी घरांत कोणें कितें हाडल्यार हांवें सांगचें कोणी हाडल्या त्याच दिसा कोणी आयिल्ल्यांक वांटा 2 पाड करिनाकात. आनी पाड केल्लें पळयल्यार म्हाका राग चडोवंक जायना आनी कोणी म्हज्या रागा मुखार रावचो ना. कोण मुखार आसा म्हूण हांव पळयना. कोणें पाड केला हांव थंय काडटात ताका. कित्याक देवाचें उतर आमकां तयार करता भाव भयणीनो. कितल्या जाणां खावंक ना जेवंक ना न्हेसोंक ना पांगरोंक ना. देखून तुमकां हांवें जिवे दाखले दिले. बिडार नातल्यांक
आमच्या घरान बांधून गेल्यांत आनी ताली मारून दवरल्यांत थंय कोणाक भुताक येवन बसूंक. मागीर आपयतात आमी भितर येतना आमी भितर येच्या पयलो कोण वचून बसला पादर, घरान समाधान ना पादर, घरान कितें घालता पादर, खामता पादर, पिडा पादर, जिराना पादर, मोशन पादर, लोशन पादर, पुराय मागीर सगळें कोमोशन. मागण्याच्या मुशा काणगी येया, सांगात हाजी येया, काळो कसलो धांवता घेवन आंगी पळया, उजवाड तुमच्या घरान भरता घेवन आंगी पळया. मुखार ऐक. थोडे सुंखागारी स्नान घेवंक आयले आनी तांणी ताचे लागीं विचारले मेस्त्री आमी कितें करी जाय म्हूण तूं म्हणटाय. ताणें तांकां सांगलें तुमकां निश्चय केल्ले कितले काण घेवंक आसा तितलेच काण घेया. सडीत वसूल करी नाका, सडीत लुटी नाकात, कोणाक लुटी नाकात, सोरी नाकात. तशें म्हणटा आयज तूं दाखलावन तुमकां दिता. हांगा आत्तां जाल्लें घडीत तो भाऊ, आतां म्हजो भाऊ म्हण तशें हांवें सांगचें न्ही. तो म्हणालो त्या दीस 1 तारखेर हांगा मस्त हें आसली कचाकच काले बीड, 40 कारां आनी 40 कितें बायकां आनी सुमार रिक्षा आनी पुराय. कितें कार घश्टल्या त्या घश्टल्याचो खर्च कितलो म्हण ताच्या मेकॅनिकान सांगले 3,000 जायत. त्या फाटीन 3,000 दिलो, पण आता कार सोमा केल्ल्या उपरांत तो खर्च जाला खाली 1,000 कितले की उरले. नाका बाजा म्हाका दवरूं नाका, तांकां फाटीन दिवंक जाय. ती आयल्यार तुमी दिया. हांवें सांगलें हांव दिना, ती आयल्या तूं वचून दी म्हळें. त्या भावान वचून दिले तिका. कितले वसूल करूंक जाता तितलेच करा. नीत न्याय पडला तुका कांय वायट जायना भाव भयणीन. आणि जर तर आम्ही नीत पाळीना, न्याय पाळीना, जर तर ह्या भावान देवाच्या उतराप्रमाणे कितले करसाले तितले मात दवरून उरले तिका फाटीन दिवना जाल्यार आनी एका फावटी हाजे कार दुसऱ्यांक आपते ते आनी ते हाजे कडचे 3,000 10,000 वसूल करते. तुम्ही जाणान की ज्या मापान आमी दिता त्या मापान आमी. त्या बहिणीन कित्याक ती काणी कांडिली, तिच्याच पुताक बरेपण जालें, ब्रेन ट्युमर जावन ताका आस्पत्रेंत मागण्या वरी देवान ताका आपण गुण केलो त्या भुरग्याक लेरनाक. आनी त्या भुरग्याच्या आवयनच येवन आनी एका भुरग्याक तसलीच पिडा आयिल्ल्या भुरग्याक उदारपणाची काणी कांडिली. पळया आज आमी कोणाकी गरजेंत पावता, आमच्या गरजेंत हेर पावतात. उडास दवरा. देव अपशंत आंजांक धाडटा, देवदूतांक धाडटा आनी तुज्या कश्ट आकांता वेळार तुका भुसोवन दिवच्यांक, धैर्य दिवच्यांकच तो धाडटा. देखून कोणाक अन्याय करी नाकात. मुखार. थोड्या शिपायांनी येवन ताचे लागीं विचारले आमी कितें करी जाय. शिपाय येतात, सोजेर येतात, आमी कितें करी जाय म्हूण तूं म्हणटाय. आमी कितें करी जाय म्हूण तूं म्हणटाय. ताणें तांकां जाप दिली. जुवां बाबतीसान सोजेरांक शिपायांक सांगलें कोण मनशाकी जुलूम करी नाका. वय कोणे करिनातल्याक ताजेर जुलूम घालन ताका धरी नाकात, कुडय नाकात. कोणाचेरी फोट फिर्याद मांडी नाका. या कोणाचेर फोट फिर्याद मांडी नाकात. केला कोणे आनी बोकरो केला आनी कोणाक. आज कितले मायाक जाल्ल्याचो अर्थ कितें जाणात की तुमी. गेल्ले भायर गेल्ले पाटयेन अर्थ कितें जाणात की कोणाच्या जाग्यार हांकां व्हरून खापात कणगी, काबार कणगी, लागाड काणगी तांकां आमी केला म्हणून गुन्यांत मोडें घालगी. कोणाचे आज जायत्या जाणांनी अन्याय केला. भावा भयणीनो अशें केल्यार मात्र मुखार ऐका आमच्या पयल्या वचपांत आनी दुसऱ्या वचपांत आमी वाचल्लें उतार तुजे ते म्हणजे ते आमचे थंय सत जाता. मुखार. तुमकां कितली दिसपडती पोड मेळटा ती घेवन दोशी जाया. भ्रष्टाचार सडला. तुमकां कितली पोड मेळटा तीच घेया. लुटूंक वचनाकात. कोणाय दुबळ्या धाकट्यांक लुटूंक वचनाकात. परच्या परस टीव्हीर आसले IBN CNN IBNर दुबळ्या भुरग्यां म्हणून दवरल्यो थंय सिटी इस्कालांत 2 लाखांक ग्रेस्त मनशांक विकतात. आमच्या मंगळुरान जावन हांगी मेरीट सीट आसली, सीट तर दिनासतना कोरोड्यांनी दुसऱ्या कडचे काण घेवन ग्रेस्त मनशांक दिवन हांगी आमच्यात क्रिस्तांव संस्थांनी. कोणाक हें देवाचे उतार. देखून कितली पोड तुमकां बरयल्या तीच घेया. ताजे वनी सड घेनाकात. आनी
लोकांचो अत्रेग आता वाढून येतालो. हे परा सांगताना असले शिकवून देताना लोक चिंता ओत्तुगी आमचो सोमी सोडवूनदार वस्तुगी येवचो आसा तो अशें कोणी आमकां शिकोवंक ना, अशें आमकां कोणी देवाच्या राजाची खबर प्रगट करूंक ना म्हणून लोक कितें चिंता जुआं बाप्तिस्तच क्रिस्त म्हणून चिंतून कितें म्हणटा आणि जुवावंच काय क्रिस्त काय म्हणून जुआं बाप्तिस्त काय क्रिस्त म्हणून चिंतून हर एकलो आपल्या मना भितर चिंतूंक पडलो. हर एकलो आपल्या मना भितर तशें चिंतूंक लागलो. त्यापासून जुवाव सकटांक सांगी लागलो. तेन्ना जुआं म्हणटा हांव तुमकां स्नान दिता उदकान. हांव तुमकां वाट दाखयता, जिणी बदलापाची वाट दाखयता. हांव तुमकां स्नान दिता उदकाचो म्हणजे प्रायजीताचो जिणी बदलापाचो संकेत. देखून कितले पिढी उदकान बुडोवन काडल्यार तुजी जिणी बदलल्या म्हणलो अर्थ न्ही. तो खाली जिणी बदलूंक तूं तयार आसा म्हणल्यार असो संकेत. पूण तुवें आनी हांवें आमी आपणायचे वो स्नान खंयचो तो मुखार ऐका. पूण मुझे प्रास सक्तिवंत एकलो येवचो आसा. ताच्या वणाचो बांद सहित सोडोंक सहित हांव योग्य न्ही. तो तुमकां पवित्र आत्म्यान आनी उज्यान पवित्र स्नान दितलो. देखून पयले जिणी बदलून घेया. पवित्र आत्म्याचो स्नान तुमकां खंडीत देव दिता. जिणी बदलून घेया देवाच्या उतरा प्रमाणे उज्याचो स्नान. उज्या बरी तुमच्या तोंडांतल्यान देवाचे उतार यशेन देव करता. हांव रेतीर केलो धा रेतीर केलो म्हाका पवित्र आत्मा मेळोंक ना म्हणा नाकात. हांव पडटा इतले फाटी गेला, ताबोर तितले फाटी गेला, गोबर इतलो फाटी गेला, कांय जावना म्हणा नाकात. जिणी देवाच्या उतरा प्रमाणे बदलल्या वेळार जेजू क्रिस्तान बसयलेलो तो पवित्र आत्मो, पवित्र स्नान, उज्याचो स्नान खंडीत देव दिता. देखून आमी नितळ जायचे. कशें नितळ जायचे आता मुखार ऐका. तो आपले तूप काले आपले सूप ताणे हातान धरला. आसुटचें तें सूप या कितें म्हणटा तोपणे हातान धरना आसा. आणि तो आपली दानी आसून नितळ करतलो. आणि दानी ताणे आसूड नितळ करतलो. आपलो गोमू तुप्यांनी भरतलो. बरें आसलो घोव ताच्या तुप्यांनी तो भरतलो. पूण पोल पालवनात असल्या उज्यान गन लासतलो. तरी आमी गोंगी आमी पोलगी म्हणून आमकां आमी विचारया. देवाच्या उतरा वरवीं नितळ जाल्लो गोंगी तो तुप्यांनी भरतलो. ह्या संवसाराक लाभ दोन संवसाराक आशेवण आमी पोलगी उज्यान तो घालतलो. देखून भावां भयणीनो देवाचे उतार या प्रमाणे आमी स्वीकार करून या प्रमाणे आमी जियेल्यार संतोष. पयल्या वाचपान सांगलो तो संतोष, दुसऱ्या वाचपान सांगलो संतोष, सदां काळ संतोष. खंय एक पटी तो न्ही. आजूच फाटल्या 6 दिसांनी रेतीर गेल्ली एकली बहीण तिच्या पिरगाचें रेतीर आसली खंय. आणि ती म्हणाली रेतीर दिवचो पाद्राप माईक काडून येवन मुखार येवन लोब उखलून भुरग्यां बरी नाचतालो खंय, डान्स करतालो खंय, हांसयतालो खंय, चकड्यान कुचिल्लो जातालो खंय, किडी कन लोक हांसतालो खंय. इगर्जेंत आसला इगर्जे भायर येताना सोंडां आनी मुस्कारांक घेवन घरा येता. ती बदलावान न्ही. बदलावान तुज्या काळजांत तो संतोष. हांवें आदल्या शनिवारा सांगलां तुमकां. आत्मीक सोबाय, आत्मीक दादोसकाय, आत्मीक संतोष हांगा मात्र न्ही. हर एक घडी म्हणल्यार बरी. इंग्लिशांत एक सॉंग आसा कंतार. Praise him, praise him, praise him in the morning, praise him in the noon time, praise him, praise him, praise him when the sun goes down. सकाळी दनपारा संजेर सूर्य बुडताना, राती मध्यान राती फांत्यार कळनासतना. संतोष म्हळ्यार तो आत्मीक संतोष म्हळ्यार खंय इगर्जेक येताना बरें बरें न्हेसून दाट पुसून आनी एक तांबडे लिपस्टीक घालून आयिल्ल्या गेल्ल्यांक करून रुंद वॉन्ट दाखोवचे ते न्ही. आत्मीक संतोष म्हळ्यार आयच्या पयल्या वाचपान सांगलें. ऐका परत्यान ऐका. झेफानियाच्या बुकांत आमी आयकल्लीं ती उतरां परत्यान ऐका. अवस्वर 3 ओळ 14. सियोनाचे दुवे म्हणजे सियोन म्हळ्यार सगळो संसार. सियोनाचे दुवे
संतोषान बोब मार. संतोषान बोब मार. आणि इस्रायेला उल्हासान गितांगा. उल्हासान गितांगा. जाय की नाका पोरामेक टीव्हीचे पळयता ना व्हडलो संभ्रम आसा. एक 25 जाणां गायन करतात. एक आसो येना उल्हास येना कांय ना. माईक तोंडांत आयस्क्रीम आयस कँडी दवरल्या बरी दवरल्या. उल्हासान बोब मार. आणि जेरुझलेमाचे दुवे संतोष बरी जाया. सगळ्या तुझ्या काळजान उल्हासीत जा. आणि तुझेर पडलेले तुझे फरमान पडला वय तर सर्वेस्परान पयस केला. कान उडयला. आम्ही पातकी नाही. पोरेकली बाई ना येवन म्हणटा फादर म्हाका बरें मोन देव फाव करता आनी तुका बरें मोन फाव केला बाये म्हळें हांवें. कित्याक तूं संतोशांत आसा सोम्याचो एकवटांत आसाय. तूं फाव केला भिये नाका. बरें मोर्न मात न्ही तुका ससण्याचे जिवीत फाव केला म्हळें हांवें तिका. संतोष पाव हांगा. तशें म्हणटा कोणी म्हाका एक मेसेज धाडल्या आनी ती मेसेज अशी आसा. हांव जुगात करता म्हणाली. जुगात करता म्हण भितर गेलें. भितर वचून बरें करून साडो न्हेसोवन पुरा बरें करून लिपस्टीक घालून भायर आयलें. जुगात करूंक येता म्हणटा हें घाल्या फॅशन घी म्हणून वयर सरता. ताका हें म्हणटा आनी जुगात केल्ल्या उपरांत फाल्यां म्हजी पेपरार फोटो येनाय आनी सोबीत दिसूंक नाय. पळया भावा भयणीनो, तुम्ही आसतात तुमकां कळाचे मनीस कितलो पिरकी म्हणून. देखून संतोष मेळ्ळा तसलो संतोष न्ही. सिहोनाचे दुवे संतोष पाव. आणि तुझ्या दुस्मनांक ताणे पाटीन धांवडयल्या. तुझ्या दुस्मनांक ताणे धांवडयल्यांत संतोष पाव. आणि इस्रायेलाचो राई सर्वेस्पर तुझे मोदें आसा. तुझे सवय राय आसा. तू रायाच्या हातात आसाय. इस्रायलचो देव सरस्वत देव तुझे सवय आसा. देखून संतोष पाव. आणि तुझेर अनेक विघ्न येतले म्हूण भिरांतरची गरज ना. भिरांत नाका. भे नाका. पिडेचे बे नाका. अवघडाचे बे नाका. विघ्नाचे बे नाका. स्वरांचे बे नाका. आणि दुस्मनाचे बे नाका. आम्ही कोणाच्या हातांत आसा. कितले पटी सांगला जर सरस्वत तुमचे घर बांदिना बांदप्याचो वावर व्यर्थ. जर तर सरस्वत तुमचे घर तुमची आस्त बदीक राखाना पहरेदारांचो पहारो व्यर्थ. हांव रेतीरेक आयल्या घरा कितें जालें कोणना. सोर आयलो गी वेलेंगी बीग मोडलेंगी नारळ सोडलेंगी रांदून दवरलें केलेंगी माजार आयलेंगी. खंडीत पाटी येता आनी पुराय जाता थंय. सोडणी व्हरतात माजारीक आतां पेटवायले म्हणटा. बदलाक हांव सरस्वताच्या पांयां तळ येता. मुझे घरदार सरस्पर राखता. मुझे बिडार सरस्पर राखता. कितें म्हाका देवान फाव केला तें सगळें हांव सरस्वताच्या हातान दवरून ताच्या पांयां तळ येता. सगळें तो राखता म्हण आयिल्ल्यांक ते मूस येवन तुमच्या कांया फुटचो ना. समजलें तुमकां. सुरातेची कले म्हणटात पाठ्ठां तुमी मागीर तुमकां सुरात धरता. देखून ऐका. त्या दिसा जेरुझलेमा विशीं अशें म्हणटाली. जेरुझलेमा विशीं अशें म्हणटाली. सियोना भिये नाका. तुझे हात गळोवंक दिनाका. तुझे हात सकयल गळोवंक दिनाका. देखून आमी हालेलुया म्हणटना हात उबारून हालेलुया म्हणटा. थोड्यांक अर्दे मात दिल्या. थोड्यांक कालदो मात दिला गी म्हणून मागीर कालदोच तुरता. मागीर थंय फिजिओथेरापीक वरीचे वयर वण मागीर बांदिचे पडटा. मागीर बेताळ फळे काडलेल्या बरें काडटात. मागीर देखून पयल्यान हात उबारा. हात गळे नाका म्हणटा. तुम्ही चिंता जेरी सांगता म्हणून म्हाका दुसरें काम ना. देवाचे उतार सांगता. हात गळे नाकात. हात उबारा. आणि सर्वेस्पर तुजो देव तुझे मोदें आसा. देवच तुजे सवय आसा. तुजे मोदें आसा. तुजे सांगात आसा. जैत दितालो झुजारी तो. जैत दिता तो. कित्याक जो तुजे पक्षान झुजता तुवें झुजची गरज ना. शांत राव. पळया न्ही भाव भयणी. कोण देवाचे उतार पाळना कोण देवाच्या उतरा प्रमाणे येता तांकां कांय करची गरज ना. हांव तुमकां सिदा सांगता 18 वर्सां जावन तुमी चिंतात हांव दीस रात कश्ट काडटा म्हण. हांव कांय कश्ट काडिना. हांव कांय कश्ट काडिना. हांव कांय व्हडलें वजें वयना. भिये नाका. तुमकां दिसता कोण केदो व्हडलें मिसांव केदो व्हडलें वजें केदी व्हडली जबाबदारी. हांव गेलें आसोन केळोन सकाळीं 5:30 उठोन आमी दोगी इल्लें केळोन आसा इल्लें धांवोन आसा इल्लें बरें करून आसोन आसा. कांय भियेना.
तुमकां पुराय बाबा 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 ही कंत ती कंत आम्ही सगळी कंत ताच्या पांयां तळा दवरल्या. देखून जो सोम्याच्या हातांत आसल्या गायच्या दुसऱ्या वचपांत सांब पावलो फिलीप घरां बरोवन कितें म्हणटा अवस्वर 4:4-7 कितें म्हणटा? सोम्यातय सदांच. सोम्यातय कोणातय? कोण सोम्यातय आसा कोण क्रिस्तातय आसा तो सदांच तुम्ही संतोष पावा. संतोष बरेत आसा. देखून आमी इंग्लिशान आनी एक कंतार म्हणटा रिजॉयस इन द लॉर्ड ऑलवेज अँड अगेन आय से रिजॉयस. रिजॉयस इन द लॉर्ड. कोणातय संतोष पावाचे? कोणातय? रिजॉयस इन द लॉर्ड. सोम्यातय आमी संतोष पावता. देखून केदाळ आमी आस्कूर येत. सोम्यातय आमी आसा. देखून केदाळ आमी सुटसुटीत भिजिल्ले वोवनी. पोर एकली म्हाका मेळूंक आयली सोमारा व्हडलें वजें दवरून. सकाळीं वेगी वेगी आयल्या. मागीर लेट आयल्यार बसाचे राखाचे म्हणून. एक वरभर उलयल्या उपरांत त्या दीस नश्ट करतना म्हाकाय वेळ जालो. 9 वरार हांव नश्ट करतना ती काय बसयलें. तूं इल्लो गे बाये म्हणटाना ती वजें कानी येवन बसोवन कांय तोंडार आसो येनात कांय एक संतोश येना. हांवें सांगलें तूं कान घे. तेदाळ तित्त म्हणटा तुमच्या सापांत आसली कितली संतोशान आसात न्ही फादर. हांसून खेळोन कितली कितली हळू जाता न्ही तांकां. दीस रात काम करतात ते देवाच्या कामात आसा. हांवें सांगलें तिका देवाचें काम करतल्यांक केदाळे हांसोत तूं. शैतानाचें काम करतल्यांक मात्र व्हडलीं व्हडलीं सोंडां. देखून हांवें जायते बरें सांगून तुमकां पळयतानाच कळटा तुमी शैतानाचें काम करतात की या देवाचें काम करतात की म्हणून. आतां आर्टिफिशियल हांसो दाखयनाकात म्हाका. ह्या थोडी येवंक पुरो नाका ताज्या मुखार येवचें नाका. हांव शैतानाचें काम करता ताका कळोवंक आसा. देखून फाटल्या पांयान कोणाच्या ताणें पळयनाशें न्ही. आमी सांगचे इतलेंत भाव भयणीनो सोम्याचें काम करचें केदाळे सुटसुटीत. देखून कितें बरयलां देवाचें उतर कितें म्हणटा आयका. सोम्यातय सदांच. सोम्यातय सदांच तुम्ही संतोष पावा. तुम्ही संतोष पावा. परत्यान हांव सांगता. परत्यान हांव सांगता म्हणटा सांब पावल. परत्यान हांव सांगता संतोष पावा. संतोष पावा. आनी तुमचें बोळेपण समेस मनशा कळीस जावं. तुमचें बोळेपण समेस मनशांक कळीस जावं. सोम्याच्या येण्याचो काळ लागींच आसा. कळ्ळें न्ही. देखून सांगलें हांवें कित्याक आयची तिनी वचपा आमकां बरें आदारूंक सांगता. बरें आदारा बरी करण्यो करा. खंय अवकाश मेळटा संदर्भ मेळटा दुसऱ्यांक कुमो करा. तुम्ही देवाचें उतर आयकून बरें पण जोडला म्हणून हेरांक दाखोवन दिया. कसो तो भाव आज हांगा येवन पावलो. तो हिंदू भाव विजय हांगासर येवन पावोंक कारण कोण? देवाची भुरगीं जावन आसली स्विनी ताची आवय बापूय आनी ताचो भाव. कळनासतना देवाचें उतर आयकून ती व्हडल्या हॉटेलाक वचून ल्हानशें एक टी स्टॉल थंय वचून एक च्या पियेतना देवान तांकां दाखोवन दिल्या तो भाव कश्टाता. वेरिकोस वेयनाची पिडा येवन ताची शीर पडोवन रगत वळटा. या देवाच्या भुरग्यांनी ताका सांगलें जेजू सत्मानी तेल पूस. तांचे मुखांत आज आनी एक आत्मो जेजूसाचे आयलो आनी तो भाव म्हणटा की विजय हांव जेजू सत मानता मात्र न्ही हांव बायबली वाचता. जायते देवाचे उतार हांवें आयकून वाचून समजून घेतला म्हणालो. आज भावा भयणीनो असलें बरेंपण आदारूंक देव तुका आनी म्हाका आमकां उलो दिता. सदांच बळें जाया. आनी सोम्याच्या येण्याचो काळ लागींच आसा. सोम्याच्या येण्याचो काळ लागींच आसा. कसलो स्कंत हुस्को धरी नाकात. नाका कंत नाका हुस्को नाका. फाल्यां कितें जाता गी फाल्यां जाता कित्याक आज कंत कसले स्कंत नाका हुस्को नाका. आनी हर एक तुमची गरज मागण्यान आणि उपकारी मनान देवा कळीत करा. मागण्यांत देखून आमच्या विनवणेच्या मागण्यांत पयले अर्दो घंटो तेरसो अर्दो घंटो उपकारी मन दाखोवंक उपकार बावटचें विधान. मागीर एक वर त्या सावां गरजो उपकारी मनान तुमच्यो गरजो देवा मुखार हाड. आनी तवळ आमचे जाणवायेन आटापूंक नजो जाल्लें तें देणें देवाचें समाधान तुमची काळजां आनी तुमची मोना क्रिस्ता जेजूच्या एकवटान शाबीत राखतले. समाधान शांती देवा सोमे एकवटल्यांक तांचें समाधान केदींच पाड जायना.
हांव तुमकां सांगता फाटल्या 18 वर्सांत हांव म्हजें समाधान हांवें होगडावंक ना आनी हांव होगडायना भियेनाकात. तुमी कितेंय करा, कितेंय म्हणा, कितलेय खबऱ्यो करा, कितलीय निंदा उलया, कितलेय तुमी दुस्मानाक उपजाया, हाडा दोंडेकाले म्हणटात, दोंडेकान घेवन दांडेकान घेवन आनी कितें घेवन येया. म्हजें समाधान कांय पाड जायना. कित्याक म्हाका समाधान दिलां कोणें? म्हाका शांती दिल्या कोणें? कितली हांव ताका महिमा दिता तितली शांती हांव आपणायता. महिमा देवाक अति उन्नती, शांती ताका मानवाल्यांक ह्या संवसारी. लुकास एवांजेलिस्ट 2:14. कितली तूं देवाक महिमा दिताय तितली शांती तूं जोडताय. आज फादर जेरीक शांती आसा जाल्यार हांव देवाक निरंतर महिमा दिता. देखून देवाची शांती वाळून येता आनी ती कोणीय म्हजे तोंड काडूंक शकचो ना. भियेनाकात. आनी तुमकां जाय तुमी देवाक महिमा दिया. देवाचे उतार वाखाणा, ताची स्तुती करा आनी देवाचे उतार सांगता त्या प्रमाणे कितल्या जाणांक बरी खबर दिवंक, बरेपण जोड दिवंक, बरी वाट दाखोवंक तुमकां जाता. दाखोवन पळया आनी शांती तुमची जातली, समाधान तुमचें जातलें. कितें बरयलां? महिमा देवाक अति उन्नती. कितली तूं महिमा दिताय देवाक अति उन्नती. सगळी आसल्या त्या देवाक तूं महिमा दिताय आनी शांती तेन्ना तुका मेळटा शांती. देवाक मानवाल्या त्या मनशांक संवसारी. देवाक कोण मानवाला तांकां देव दिता शांती. तुका शांती ना म्हळ्यार तुजें जीव देवाक मानवंक ना. कित्याक तूं तुज्या घोवाक मानवंक पळयताय, तुज्या भावाक मानवंक पळयताय, तुज्या बायलेक मानवंक पळयताय, तुज्या पुताक मानवंक पळयताय, तुज्या एमडीक या तुज्या बॉसाक, तुज्या धन्याक, तुज्या संवसारी मनशांक तूं आपणावंक या मानवंक पळयताय. देखून तुका शांती ना. देखून भावा भयणीनो, आज देवाचें उतर आयकल्या उपरांत आज तावन तरी देवाच्या उतरां प्रमाणे तुमी चड आनी चड बरेपण, चड आनी चड पवित्रपण, भाग्यवंतपण तुमी आदारतात. देवाची शांती, समाधान, संतोष, उल्हास हर एक घडये. तुम्ही आता मात्र नाही, तुम्ही मरताना हसवून मरतल्यात. पिशे जाऊन नाही भियेनाका. संतोषान आणि केदाळे म्हणजे लिव्ह इन पीस, यू विल डाय इन पीस, यू विल रेस्ट इन पीस. लिव्ह इन पीस, यू विल डाय इन पीस अँड यू विल रेस्ट इन पीस. म्हळ्यार शांती समाधानान जिये, शांती समाधानान तूं मरतलोय, शांतीन समाधानान तूं सदां काळ उरतलोय. तें जावन आसा ससनूचें जिवीत. मेळोवन दी तुका आनी म्हाका देवाचे उतार स्विकार करून सत मानलेल्या वरवीं. आमेन. आमची उपसिता बापा, मोन आमचे अर्पिता तुका, मन आमचे भेटता तुका. कांगे ये बापा, मन आमची उपसिता बापा, मोन आमचे अर्पिता तुका, मन आमचे भेटता तुका. कांगे ये बापा, वायनोंद तुका भेटूंचो, साक्ष आमच्या कश्टा वावराचो. घे तूं मोग आमच्या काळजाचो. कांगे ये बापा. म्हज्या भावान आनी भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सरपदवेदार देव बापाक मानता तसलें जा म्हूण तुमी मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मानाक आनी महिमेक आमच्या नित्य उत्सवाच्या आदाराक सर्विस्पद मानून घेव. भोव मोगळ्या बापा, तुजें उतार आयकून तुज्या उतरां प्रमाणे तुका मानवची जिणी जियोंक, तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताक आमचें सत वाट आनी जिवीत म्हणून स्विकार करून ताजो पाटलाव करूंक तूं आमकां वाट उक्ती कर. आनी हे परी तुवें आमकां केल्लें बरेपण हेरां सगळें वांटून घेवन जिवचें भाग तूं आमकां जोड दी. हे मागणी आमी करता तुज्या पुता जेजूचे नांवें. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो, तुमच्या सवे आसो. आमची काळजां उबारुया, आमी ते सर्वेस्पराक उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक देन वासुया. वयशे आमी करूंक फावो,
सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदार आणि ससनाच्या देवा, सर्व काळी आणि सर्व तई जेजू ख्रिस्ता तुझ्या मोगाच्या पुतावरवी आम्ही तुका देन वासो पावो ओ काही दोन तीसो आणि आमच्या फायद्यासो. त्या तुझ्या अनंत शब्दावरवी तुवें सगळें रचलाय. पातकांतले आमकां सोडोवच्याक आमचो तारो करून तुवें ताका पाठयलोय. पवित्र आत्म्यावरी हांव खामरीच्या उदारण ताणें कूड घेतल्यान तो मौन हेसालो. आमच्या खातीर कुडसार आपले हात विस्तारून ताणें कश्ट मरान सोंसलें. मरणाचे जैत व्हरून पुन्हा जिवंतपण उगडापें केलें. अशें जाणें तुजी कुशी पाडली आनी एक पवित्र परजा तुका जोडून घेतली. देखून देवदूतांनी समेत भोगतां सांगाती तुजे मायमेचें किर्तन एकाच ताळ्यान आमी गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्वर तूं, सर्ग आनी संसार भरला तुज्या वैभवान. पूर्ण सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नवी येता ताका जय. पूर्ण सर्गी तुका जय जय. पूर्ण सर्गी तुका जय जय. बापा करोस तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर तुझ्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावन दी आमकां आमच्या सुमेंची क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपल्याच कुशेन कस्टमरान सुसंगेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हळें ओ तुमी समेज घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत ती समर्पणची. तेच परी जेवण जाता आसतना काल्स घेतले तुका नव्यान दिन वसलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेज घेयात आनी आतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यान ससणे कराराचें रगत पातकाच्या बक्षाने मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेज मनशां पासत ते वारोवतले. हें तुमी म्हज्या उगडासा करात. बावडताचो गोट परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन झाला, जेजू नव्या येतलो. बापा जेजूच्या मरणास आनी पुन्हा जिवंतपणास आमी भक्तीपणे उडास करता. उज्जिविताचो उंडय सडवंची काल्स तुका आमी समर्पिता. तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करून तुवें आमकां फाव केलें, देखून आमी तुका दिन वाचता. जेजूची कुडान रगत सेवतेला आमी समेजतांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता. सरस्पराके प्रितीमेचे विस्तारलेले तुजे पयस उगडास कर. बेनेडिक्ट 16 आमच्या भगेन बापाक, सर गवळी बापांक, ह्या जागा मणियारांक सेवकांक तुजे उतार प्रगट करून तुवें विंसून काडलेल्या प्रवाद्यांक तुज्या उतरा प्रमाणे जियेतल्या सर तुज्या भुरग्यांक तुज्या प्रिती मोगान तूं वाडय. तशेंच पुन्हा जिवंतपणाचो भरोसो धरून मेल्यांत त्या सर आमच्या भावां भयणीची तूं काकळूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टा खातीर मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजे परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. हांव कुवार मरे देवाच्या संगती भगेन दंदुतांनी सर्व काळें तुका मानवल्यांचा सगळ्या भक्तां बराबर ससण्याच्या सुखांत तूं आमकां वांटो दे. तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं, त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगता, त्या जेजू तय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सोडूनदरा जेजू क्रिस्ताची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थनात आमी धैर्य घेवन म्हणया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येव, तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षिता तशें तूं आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तूं ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें तूं आमकां निवार. सरस्परा सर वायटांतलें तूं आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय, दादोसकाय आनी संपूर्णकाय तूं आमकां दी. सर्गीचे भाग आनी आमच्या सोडूनदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरोवशानत एकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतेन सर पातकांतलीं तूं सुटय आनी सर आकांतांतलीं तूं आमकां वाठाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूता म्हळें
तुमकां शांती दवरता म्हणजे शांती हांव तुमकां दिता. आमच्या पथकांचेर न्ही पूण तुजे पवित्र भावार्थाचेर तुजे दीश घाल. तुजे कुशे प्रमाणे तिका आनी आमकां शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुमची येता रस भरसले ससनच्या ससनाक जिवंत जेजूची शांती समाधान सदांच तुमचे सुवे आसो. तुमचे सुवे आसो. माया मोग असो एकवट असो गुर्त जावन एकामेकांक शांती देवया. देवाचे शिळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शिळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर. देवाचे शिळे संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. सुमेन जेजू क्रिस्ता तुजी कुड्यान रगत आमी सेवंक वेताव ती आमच्या जट्टी आनी केस्ताडीन जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडी बोलायकेन वखद तें जावं. पळया जेजू देवाची ती शेळी संवसाराचें तशेंच आमा सर्वांचें पाप करता ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी ससभागी. सुमी आतून भितर येवचें म्हाका पावना पूण तुज्या काळासूत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. हांव भुकेलो म्हाका तुमी खावंक दिले. हांव तानेलो तेन्ना पियेंक दिले. म्हज्या ल्हाना भावा तुमी कितें केले तें म्हाकाच तुमी केले. म्हज्या ल्हाना भयणी तुमी कितें केले तें म्हाकाच तुमी केले. प्रार्थुया. मोगळा बाप्पा तुझ्या उतरान आनी तुझ्या आत्म्यान आनी तशेंच तुझ्या दैवीक उच्छान तुवें आमकां नितळ केलाय. तर सदांच भाग्यवंत पवित्र आसून तुज्या राजा खातीर वावरून तुका मानवांची जिणी जिवनचें भाग आमकां आनी तुज्या उतार आयकल्ल्या समेस्तांक तूं फावो कर. हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवें. सर्वेस्प तुमचे सव्वे आसो. तुमच्या सव्वे आसो. सर्पक वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर तुमच्या कुटुंबांत असल्या सर्वांचेर आपलो आशीर्वाद घालो. वचून येयात क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार